सुलेमान सिद्दीकी क्रायम ब्रांचान हाडलो त्या बद्दल तुमचें म्हणणें कितें? हांव म्हणटलें हें सगळें नाटक, हें टोटली नाटक. हेच्या पयलीं हांवें सांगलां हें नाटक म्हणून ताका तो लिपोंक ना, ताका लिपयलो गेलो, तेजे कडेन कॉम्प्रोमायज केला आनी मागीर ताका हांगासर हाडला. तुमी आतां पळयलें एका चॅनलाचेर आमी पळयलें एका सायडीन त्याच क्रायमान बायलेक हाडल्या, दुसऱ्या सायडीन थंयसून मागीर ताका हाडटा. एक चॅनलवाल्यान सारकें दाखयलां की बायलेकूय थंय हाडल्या, ताकाय थंय हाडल्या. म्हणजे ताका बेश्टोन तूं आमच्या विरोधान कांयच सांगचो ना अशें म्हणून ताका दबाव धरून हाडला. तुका कितें करूंक जाय, तुजे जाग्याचें कितें आसा तें सगळें आमी जाग्यार उडोवया, सगळें करुया, तुजे वयले केशी भायर मरे अशें सगळें सेटल केलां आसतलें. अरे तुमी म्हाका एक सांगात, एक तो ताका आतां तेंच्यांनी व्हडलो क्रिमिनल म्हणून दाखयला, बरी गजाल, क्रिमिनल म्हणून दाखयला. ताका देखरेख करपाक फक्त एकच पुलीस आसा ताका, बाकीचे सगळे गेले. थंय डायरी मारपाक कोण ना, तो त्या पुलिसा कडेन फ्रेंडशीप केले म्हणटा, ताका हें केलें म्हणटा, तें केलें म्हणटा. सगळे घुसपोन करून वेवस्थीत हें नाटक रचयल्लें आसा. हे खंय तरी जॉब स्कॅम आहा पळय ताका काबार करपाक हें दुसरें नाटक. म्हणजे तुमचें म्हणणें कितें, हो जॉब स्कॅम हो विशय खंय तरी दामून दवरपाक हें प्रकरण हाडलां काय कितें? भरपूर कित्याक जाणा, ह्या जॉब स्कॅमान खुबश्यो अश्यो गजाली येयल्यो की जेणे करून तुका सांगता, साठेची मॅडम म्हण नाका, आमचो चीफ मिनिस्टर म्हण नाका, खूब आरोप जाले. थोडे सत्य भायर पडले, थोडे धापून उरले, असले कितें जाले. आतां कितें आसा, खंय तरी लोकांच्या तोंडाक अशें टाळें पडोंक जाय म्हणून कितें तरी करपाक लागून हें नाटक, दुसरें नाटक चालू केलां अशें आमकां दिसून येयलां. खरें म्हणून जाल्यार हितून जॉब स्कॅमान कोण कोण आसलेली तांकां धरले, पण तेंच्यांनी कितें स्टेटमेंट दिलो, कितें दिलो तें आजून कोणाक कांय कळोंक ना. खंय पयसो जालो, कोट्यांनी जॉब स्कॅमाचो पयसो हे जालो, कोट्यांनी. लोक जॉबाकूय लागले, ते खरें म्हणून जाल्यार जॉबाक लागले ती बरी गजाल, पण जेंच्यांनी पयशे पावयले ना म्हणून हे रॅकेट उक्ते पडले ना, नाजाल्यार कित्याक पडटले. हितून सिद्दीक सुलेमानाक न्हू खंय तरी धरून हे मातशें प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक लागून हें अशें केलां अशें म्हाका जाल्यार तरी हें व्हडल्यांतलें व्हडलें नाटक कशें दिसता. कित्याक गोव्यान पुलिसांक न्ही काम करपाक न्ही खरें म्हणून जाल्यार गव्हर्मेंट दिना. ज्या रितीनी पुलीस काम करूंक जाय न्हू त्या रितीनी पुलिसा कडेन काम जायना. IPS ऑफिसर आसा आमचे कडेन, पण कितें आसा, फक्त गोंयान खंय जागो आसा, गोंयान खंय बंगलो बांदतले आनी गोंयान कशें रावंक मेळटलें हें पळोवपाचें IPS ऑफिसर हे आमच्या गोंयान आसा अशें दिसता. कित्याक जाणा म्हणटा, IPS ऑफिसर हांगा हाडप आनी तेंचे कडसून काम करून घेवप. येयल्ल्या IPS ऑफिसरांनी हांगा बंगले बांदलेले आसा, येयल्ल्या ऑफिसरान सोडून वतो कोण रे आमचो तो मलीक म्हणून एक DG येयलो, तो केन्ना मिनिस्टरां कडेन वचाय नासलेलो, तेणें येवन वयल्यान तरी बरें काम केलां की प्रमोशनां भायर काडलीं. अशें करून न्ही पुलिसाक प्रत्येक काम, आतां पळयना केन्ना मोर्चा काडटा तेन्ना हे लोक आमचे सगळे उलयता, जब CM डरता है, पुलीस को सामने लाता है, हे असले. म्हणजे प्रत्येक कामाक तांकां जर बिंदास जर काम करूंक जर दीत न्हू पुलिसाक, बरें कितें जावपाक जाता. पूण मॅडम, ज्या अमित नायकान ताका जेलींतसून भायर येयलो, मागीर तेणें एक व्हिडियो काडलो आनी आतां दुसरो व्हिडियो काडलो आनी तितून जो फरक आहा म्हणजे जे तारीख, तो पयलो व्हिडियो येयल्लो तो म्हणजे 15 तारीख कसो व्हायरल जाल्लो आनी हो आतां सेकंड व्हिडियो काडला तितून हो 17 तारीख म्हणटा तोंडान. खंय 2 दिसाचो फरक आनी 2 दिसान CMन सांगली की ताका धरला. कितें आसा तेंच तुका सांगलें न्हू, दीस इज ऑल नाटक. नाटकाचे बरे पाठ करतात ते हेच लोक न्हू, बरें नाटक करप हेंच्यांनीच न्हू, सगळे गोलमाल चलताय बाबा. तूं का सांग, पयलीं तो बिंदास असो धरून उलयता, ताका कोणें शिकयला म्हणून दिसना. दुसरो व्हिडियो येता तो असो वाचून उलयता, म्हणजे कोणें तरी बरोवन दिला हें वाच आनी हें उलय. आतां तिसरोय एक व्हिडियो येवपाचो आहा, 3 व्हिडियो काडल्या, तिसरोय येवपाचो आहा, तोय येतलो आनी मागीर पळय सगळें कशें जातलें तें. कितें आसा खबर आहा मरे, आतां व्हिडियो अशें करून व्हायरल करता, खंय तरी अशें दिसता की शितान मीठ उडोवन अशें शिताची गोडसाण हाडप, तसलें हें करतात आनी काय. मॅडम, पुष्पा 2 पिक्चर येयले, हेवी रिलीज जाले. पुष्पा 2 सुद्दां असो एक हे जालो
पुलिसांक अशे पयशे दिता आनी विकत घेता. हांगा तीच स्टोरी गोंयान पुष्पा 2 कशी जाली की क्रायम ब्रांचाच्या एका कॉन्स्टेबलाक विकत घेतलो काय जाता आनी ताका पयशे दिवंकूय ना म्हणटा. कशें पळयता हे पिक्चर? पळय पयशे दिवंक ना म्हणून आमी बी चवकशी केल्ली. ते पयशे अजून तरी ताचे कडेन पावोंक ना अशें आमकां दिसून येयला. पण भुलभुलैया ताका उलयला की तुका मेळटलें म्हणून. तसल्यातले काय हें ना, प्रकरण खरें वेगळेंच आसा. वेळ पडल्यार तेजे चेड्याच्या आवय बापायक हांव प्रेसा फुडें हाडूंक शकता. हें हांवें पयलीं बी सांगलेलें. पुष्पा 2 पिक्चर आसा न्हू, हेंच तर चल्लां हांगासर. हेंच्यांनी पयलींच एंड करून घेतला. ह्या लोकांनी पुष्पा 2चो एंड करून घेतला हेंच्यांनी, आनी काय ना. सगळे देखावे. थँक्यू मॅडम.